सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आज आम्ही जमल्यात साळावले ह्या वाठारांत फॉर द इनॉग्रेशन ऑफ न्यूली रेनोवेटेड कॉटेजीस जे जीटीडीसीन अमृतारा अल्फा हॉस्पिटॅलिटी हांकां रेनोवेट करपाक दिल्ले बऱ्यापैकी प्रोजेक्ट हांगा आमी आज उक्तावण करपाक आयल्यात. आमच्या मदीं आसात गोवा गव्हर्मेंटाचे माननीय सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय सर, जीटीडीसी चेअरमॅन श्री गणेश गांवकर सर, लोकल सरपंच, झेडपी मेंबर, आमचे सगळे स्टाफ ऑफ गोवा टुरिझम कॉर्पोरेशन लिमिटेड. आज आम्ही जो प्रोजेक्ट उक्तावण करता ताजो एक ब्रीफ दिता. एक साधारण 13,000 स्क्वेअर मिटराची एरिया आसा. हातून 5 कॉटेजीस आसात. 4 ईच कॉटेजीन 4 रूम, सो असे टोटल 20 रूम्स, एक रेस्टॉरंट, पब्लिक टॉयलेट्स. टोटल 33 इयर्साचो हो अग्रीमेंट आसतलो. आमकां ही जी येणावळ आसा जीटीडीसीक ती पर इयर आमकां 1 लाख सुमार जी येणावळ आसतली. आनी हातून जीटीडीसीचो एक इन्वेस्टमेंट म्हणटा तो नील आसा. फक्त हांगा इको टुरिझमाच्या दृश्टीन जी आमची आयटिनरी मागीर आसतली की मॉन्सुनान हांगा साळवलेचो हाय फुटफॉल आसतलो. लागींच महादेव टेम्पल आसा, बुडबुड्या तळी आसा, सावरी वॉटरफॉल आसा, मैणपी वॉटरफॉल आसा, स्ट्रॉबेरी फार्म म्हण हांगा जीप सफारी जाता. सो ह्या सगळ्यांक जे पीस लविंग टुरिस्ट आसा तांकां हो एक नेचर्स बर्ड नेस्ट कसो रावपाक हांगा सुवात आमी उक्तावण करता. इतलेच म्हणून हांव सगळ्यांचे मानेस्तांचे तुमच्या सगळ्यांचे वेलकम करता. थँक्यू. नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्वे बरीत माये मोगाचो येवकार आमच्या ह्या सुंदरशा साळावली धरणाच्या कांठार सांगे मतदारसंघान भितर आजचे आयज हो जो प्रोजेक्ट आसा गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन अमृतारा हॉस्पिटॅलिटी सर्विसीस हांच्या वतीन घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कॉटेजीच्या इनॉग्रेशनाक जीटीडीसीच्या कॉटेजीच्या इनॉग्रेशन समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसात म्हजे मित्र आणि तुमचे सगळ्यांचे गोंयचे लाडके भाऊ डॉक्टर गणेश गांवकर, आमचे MD मिस्टर आरोलकर, कुलदीप आरोलकर, मिस्टर ओबेरॉय, अमृतताराचे जे मुखेली आसात, आमच्यो चेअरपर्सन ऑफ सांगे म्युनिसिपल काउन्सिल मॅडम गांवकर, तसेच आमचे सरपंच ह्या पंचायतीच्यो बायलका नाईक, दिव्या नाईक, हांगा उपस्थित आशिल्ले उपसरपंच बाबरामा पंडरमिसे, आमचे वायस चेअरपर्सन मिस्टर इकबाल शेख, उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हणजे प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे जीटीडीसीचे म्हणजे सगळे ऑफिसर्स, इंजिनियर्स, कर्मचारी वर्ग, आमचे सांगे म्युनिसिपालिटीचे सगळे काउन्सिलर्स, कुगे पंचायतीचे सगळे पंचायत सदस्य, हांगा उपस्थित आशिल्ले अमृतताराचे सगळे एम्प्लॉईज एंड ऑफिसर्स आणि म्हणजे सगळे हितचिंतक भाव बहिणांनो, सांगे में आपका हार्दिक स्वागत है सर. और वी वांट a long relationship with your company so that we prosper together, we grow together. सांगे हो एक वेगळे तरेचो विभाग आसा. सांगे तालुका हो एक निसर्गरम्य आसा. पर्यावरणाच्या दृष्टिकोनांतल्यान अत्यंत सुंदर असो विलोभनीय दृश्य दिवपी साळावलीचो धरण आसतलें, धरणाचो काठ आसतलो, नेत्रावळीची सौंदर्य सृष्टी आसतली, भाटी वाडे गांवचे ज्या लोकांचे सॅक्रिफायस धरणा खातीर आशिल्ले आणि परत एक फावटी विस्थापीत जाल्ले, प्रस्थापीत जातात ते आमी पळयतात. हो सुंदर वाठार. हाचे बरोबर केपेच्यो 2 पंचायती आमचे भितर जोडलेल्यो आसात. सांगे तालुका प्लस केपे तालुकाचो अर्धो भाग सांगे मतदारसंघान येता. 1/6 ऑफ गोवा geographical area falls in this area, such a big constituency along with another 2 panchayats. आमकां खूप निसर्गान दिल्ले आसा आणि या निसर्गाचो उपभोग आमकां घेवपाची आमची पोटेन्शियल आसा.
and that exactly आयज आमचे भाऊ गणेश गांवकरान आमकां ही एक मदत केल्ली आसा. ह्या भागान भितर गणेश भाऊन आमकां 2 प्रोजेक्ट दिले. एक प्रोजेक्ट म्हणजेच ह्यो आमी केन्नाच वी नेवर थॉट that these cottages will be brought to use. In fact, once the proposal had come to demolish it and make all together a new kind of thing, a big wedding destination. But when you took over this, you've done it very beautifully, because I had visited it about 18 months back when I had come. But this was then too delayed. But nevertheless, it has given a new face of this. And I'm very sure in such a beautiful area, you have come up with a new concept. एक नई साज आपने इन कॉटेजेस को दे दी है, और निसर्ग और जो लोग हम नेचर करते हैं. Today you may not be able to visualize what beauty you would see in the rainy season. Definitely after this rainy season, you would go for another, you said 16, but I'm sure that you will buy much more land here nearby and you will do your own projects, because this has got a very huge potential to develop. People around this are lovely people. My only submission to you that let us grow together. Why I have said that you need not give anything to politicians, but you give it to our people. I'm only demanding, or I'm only requesting for the jobs and employment, a good employment, a good treatment to our own people so that they prosper. Their livelihood should be made, आणि त्याच खातीर आमी हे प्रोजेक्ट हाडटात. फ्रेंड्स, हांव जेन्ना 2012 निवडून आयलो तेन्ना एक संकल्पना दवरिल्ली की म्हज्या सगळ्या भाव भयणीक हांगा जॉब मेळपाक जाय, बिकॉज वी कॅनॉट अफोर्ड टू गो टू Verna and rest all the industrial estates which are far off located 50 kilometers, 60 kilometers. We cannot afford to go, and it is not possible for us. But in Sangam, having such a beautiful areas, if somebody comes and offers or puts up their business, then nothing like that. We will get employment, you will get your business. गोवा एक चीज के लिए बहुत फेमस है कि टूरिज्म, वर्ल्ड टूरिस्टिक डेस्टिनेशन. यहाँ पे हम देखते हैं, वी ऑलवेज से दैट वी हैव अ ब्यूटीफुल सी, वी हैव सन, वी हैव सैंड, 3 yes, but I will add another 2, Sangam and Salaulim. So 5 yes, because Salaulim itself is a beautiful place, and you will find there are so many other projects which will complement. हांगा खूबशे बाकीचे प्रोजेक्ट्स आमचे बरोबर येतात, ते कॉम्प्लिमेंट हांगा करतले. You know, we are putting up a very big Kundbi handicraft village. This area is tribal, and in order to give them, to boost their economic activities and to give justice to the artisans, what they make at home, it has to be sold, it has to be exhibited, and they earn their livelihood. A big handicraft village is being set up next to this, just about a kilometer away, and we will have a lot of tourists visiting this, because this is a unique kind of thing which is sponsored by Government of India and Government of Goa. Right now we have tendered a work of 12.60 and another 10 crores is going to come. आम्ही अपेक्षा करतात त्या जाग्याचेर आमचे we will have the workshops for artisans, we will have training centers for the artisans, we will have exhibition center. आम्ही जे सरळ बी म्हणून exhibitions all across आम्ही करतात पयनी, आम्ही बाकीचे हात exhibition करतात. ही सगळी exhibition throughout it they will be there. What I have proposed is we will be giving some space to national level artisans who come from Madhya Pradesh, Kashmir or UK, Uttarakhand, UP. All these people will have their own space. Besides, 50% of the space will be allocated for Sangam and Goa's artisans. तांचे खातीर ट्रेनिंग दिवपाची, साडी मेकिंग मशीन्स, बाकीचे सगळे टूल्स आसात, those will be exhibited. And every tourist that they visit Goa, we will promote in such a fashion, unless you visit Salaulim Handicraft Kundbi village, your tour will not be complete. So every person we expect to come to
this place. Again, we have proposed another on PPP mode is wellness center, which has been tendered. About 60 crores worth project which is upcoming here next to Salamlim Dam, just another half a kilometer away. So these are another two projects that those are being put up here. Besides this, Ganesh Bhau एक बरी हांगा पार्किंग व्यवस्था, एक ट्रेल म्हणजे ट्रेन ताणी केल्ली आसा हांगा बॉटनिकल गार्डन आणि वयर आमी तो धबधबो पळोवपाक गेलो जर जायत, जेन्ना पावसाक धरण ओव्हरफ्लो जाता त्या वेळार जे तुषार वयर सरतात आणि जो इंद्रधनुष्य जाता तो आमच्या जाणट्या लोकांच्यान किंवा आमच्या दिव्यांग लोकांच्यान पळोवपाक जायना. So he has proposed a train there, a beautiful project around 30 crores worth. The work has begun, and I think the hurdles asa, if you're facing any interdepartmental problems, then I would come forward and I will take up the responsibility to see that the project gets complete. Because after all, we want such beautiful areas to be developed. Because Goa's name is getting spoiled, the other tourism destinations which are overflowing and which are saturated. What about the peace-loving and family tourists, those who come? Do they have space in Goa? So, त्या खातीर आमी नेचराची ब्युटी, we are promoting adventure tourism, thrilling tourism, eco-tourism, forest tourism, all these beauties which lies under the carpet, we need to open it up for our tourists. So, हाचे खातीर खुबशे projects which are going to complement each other. You know, we will find a shortage of space. One has to come and just think in a creative manner how best we can give to the tourists, to the Goans, new what you call that, creative ideas. So we are very sure this will be made more beautiful. Let us see if there is a place wherein we have a wedding destination. The big weddings which are taking place, if there are about 50-60 cottages, people will prefer to come and stay a week long with their guests. A very hideout kind of place wherein you do not have any kind of disturbances, free from disturbances, with full of amenities, full of natures. We are sitting on the lap of nature. This is a kind of beautiful area. Let us develop it. I have lots of things in my mind. We have started with Jeep Atun Bitar. We have a beautiful area called Netravali. आम्ही पयर आमचे फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाच्यो MD आयल्ल्यो आणि तांणी एक नवे प्रोजेक्ट घाल्ले आसात. We have proposed to erect a very good big tower. From that tower we would be seeing the आमचो धबधबो आसा पळय, the waterfall, सावरी waterfall. थी ट्रॅक केल्लो आसा. त्या ट्रॅकाचेर आमी वतले, ताजे नंतर वतले. मोर जीप्स आर बीइंग पुट. आणि अशे तरेन साळावलेचे गांवान आमच्या नेत्रावळीच्या गांवान गेले जर जायत जाल्यार आमकां कितलेशेच धबधबे मेळटा. खंय वता ती वॉटरफॉल and 365 days. Right now we could see Mainapi waterfall, Savri waterfall, Udengi waterfall, which are running 365 days. There are more sites which are unexplored, untapped. All these things we need to bring as a tourism destinations. आम्ही माडेल म्हणटा ते गांवान भितर आर्टिफिशियल समुद्रच केल्लो. जे बॅकवॉटर आसा धरणाचे आणि ते स्प्रेड ओवर जाताले, वयर वताले आणि एक ती रिटेनिंग वॉल घाली आणि आमकां वर्सांतले साधारण 9 महिने आमच्यांनी बोटिंग करपाक जाता. आमकां परमिशन घेवपाक जाय. नॉन पॉल्युटेड बोट्स विदाउट डिझल, सोलर सिस्टमाचेर किंवा आमच्या पांयांनी चलोवपाची पॅडल बोट्स किंवा होडी घेवन 20 किलोमिटर्स परिसर आमच्यांनी टुरिजमा खातीर वापरपाक जाता. वी वर्क आउट समथिंग टुगेदर so that we don't find pollution in the water pollution, but at the same time we explore the natural beauty of the water wherein it is a safe water आणि एक टुरिजमा खातीर करपाक जाय. आमचे कडेन बुडबुड्याची तळी आसा, एक मॅजिक लेक. when you stand there you find the bubbles which are erupting out of that. So आमचे कडेन दत्तगुंफा, a temple which is situated deep in the river, and during rainy season you will find the temple is surrounded with all the water, the running water, and still that temple
दिमाखान उबे रावता मदीं. So these are the things which are available, and we need to market it, and we need to explore it, and we need to see that how best our people earn out of that in terms of revenue, in terms of employment. At the same time, Goa is becoming more famous for its touristic destination besides beach, sea, sun, or all such things. We should not promote Goa as the place just for entertainment in a different sectors. आमचे नाव पळय जाता न्ही खराब, त्या खराब नावांतल्यान आमकां दुसरे तरेचे we need to give the tourist a different kind of tourism. Without wasting much time, I am once again very grateful and obliged. आमचे भाऊ गणेश भाऊ हांणी आमकां प्रोत्साहन दिलें. कसलोय विचार तांचे कडेन घेवन गेले जर जायत, they will think over that. म्हणजे कितें जाणा, आय एम सुपरफास्ट, केन्ना केन्ना सुपरफास्ट म्हणजे ऍक्सिडेंट जातात. गणेश भाऊ विचारपूर्वक एक फावटी उतर दिता आणि ताका रावता, पूर्ण विचारान ती निर्णय घेता, आणि तो निर्णय परत घेतिल्लो निर्णय तातूंत फाटल्यान स्टेप घेना, आणि हे प्रोजेक्ट आनी मुखार व्हेल्यात. गोंयान भितर अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट, जीटीडीसीन खूब प्रोजेक्ट हाडले, मदींच ताका ब्रेक लागता आनी दुसरे प्रोजेक्टा कडेन वतात. सो प्रोजेक्टाचे फाउंडेशन स्टोन घालप आनी इनॉग्रेशन करप ना. ह्या प्रवृत्तींतल्यान भायर सरून गणेश भाऊन फाउंडेशन स्टोन घातले, ताचे इनॉग्रेशन कशी करपाची आणि बिझनेस कसो स्टार्ट जावपाचो, दिस इज हिज कॅपेबिलिटीज. म्हणून हाचे वेळार एक संयमी मनीस आमच्या फाटल्यान बारदस्तपणान रावता. म्हाका भाऊन आतां सांगला, आयडेंटिफाय सम मोर प्लेसीस वेर इन वी कॅन इन्वेस्ट, बिकॉज आमची जी एरिया आसा आणि आमी दोगांचेय कनेक्टिंग आसा, आणि जे प्रॉब्लेम हांव फेस करता ताच्या परस डिफिकल्ट प्रॉब्लेम तो फेस करता. म्हजी दुखां सुखां ताकाय खबर आसा. म्हणून म्हज्या फाटल्यान व्हडल्या भावाच्या प्रमाण खंबीरपणान एक व्हडलो आशिर्वाद घेवन भाऊ आसा, आणि तांच्याच कर्तृत्वाचेर आमी थोडे प्रोजेक्टय मुखार घालतले. परत एक फावटी आमकां हांगा आपयले आनी सन्मान केलो, आणि म्हज्या ह्या साळावलेच्या गांवांत भितर, उगेच्या पंचायतीन भितर आनी सांगेच्या मतदारसंघान भितर तुम्ही खूप महत्वाचे जे काम आसा, हे अदरवायज मोडपूय जायनाशिल्लें, घडपूय जायनाशिल्लें, ताका नवी चकाकी दिली, आनीक टुरिजमाच्यो एक नवे प्रवाह तुम्ही सुरवात केल्लो आसा. खूप खूप मनाकाळजांतल्यान सांगेवासिया तर्फे गणेश भाऊचे हांव अभिनंदन करता. देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी साळावली सांग्यार आसा, आणि गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड आणि अमृतारा अल्फा हॉस्पिटॅलिटी प्रायव्हेट लिमिटेड यांनी केल्ले ह्या प्रोजेक्टाच्या उद्घाटन समारंभाक आमी हजर आसा. आणि आमचे मदीं आमचे गोंय राज्याचे माननीय मंत्री श्री सुभाषबाब फळदेसाय, आमचे बरोबर आमचे MD आसा कुलदीप आरोलकर, आमच्यो चेअरपर्सन आसा, म्युनिसिपालिटीच्यो सरपंच आसा हांगच्यो, आणि ह्या कंपनीचो अमृतारा कंपनीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह मिस्टर ओबेरॉय, बाकीचे सगळे आमचे इंजिनियरिंगाचे सगळे मॅनेजर, बाकीचे जनरल मॅनेजर्स, स्टाफ आणि बाकीचे सगळे मोगाळ म्हज्या भावानो भयणीनो, त्याचबरोबर एक स्पेशल मनीस आमचो कोण युवराज बांदोडकर पळय म्हणटा पळय न्ही, ते नांव घेवपा जाय हांगा, तशें आमच्या ओबेऱ्यान घेतलें अशें. कित्याक तें सांगता, म्हाका दोतोर प्रमोद सावंतान ही जबाबदारी 21 एप्रिल 2022 दिली, GTDCची चेअरमॅनशीप. ताचे नंतर आमी पळयलें कितले प्रोजेक्ट करपा जाता, आनी खंय खंय प्रोजेक्टाचे इनकम्प्लीट आसा. त्या इनकम्प्लीट प्रोजेक्टा भितरलो हो एक प्रोजेक्ट. आणि ह्या प्रोजेक्टाक मुद्दाम करून युवराजें नांव कित्याक घेतलें की युवराजान पेपर वर्क करपाक आनी तांकां लायसनिंग दिवपाक आनी 1-2 प्रोजेक्टाक ताणें हेल्प केला. आमी 5 प्रोजेक्ट करता आसतना मुद्दाम करून सांगता तुमकां हांव, 3 वर्सांक जे पळय 5 प्रोजेक्ट आमी पळय चालीक लायलेली. एक न्यूली रिनोवेटेड आग्वादा जेल प्रिमायसीस आमी चालीक लायल्या. मागीर एक हाय एंड रेस्टॉरंट एट अंजुना,
आमचो जो पळय युवराज पळय आसा पळय न्ही, मुद्दाम करून ती चला हांव काल सांगतालो एका आमच्या ओबेरायाक की ते लिंक दवरुया म्हणून आमी ते आनी हांगा कालांगूट एनेक्स आमी एकोमोडेशन फॅसिलिटी चालू केल्या. तिराकोल पोर्ट आमी तोवूय प्रोजेक्ट चालू केला आणि 5 स्टार रिसॉर्ट एट अंजुना साधारण एक 2-3 महिने पयलीं आमी स्टार्ट केला. तर तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान एक 5 प्रोजेक्ट आमी चालू करपाक शकले 2022तल्यान. मुद्दाम करून सांगतलो हांव की आतां हांव सुभाषबाई कडेन हांव उलयतालो ह्या भागाक आमी कितें करूं शकता. ताणें एक खंत व्यक्त केल्ली आसा की 18 म्हयने जाले पयलीं एक प्रोजेक्ट चालू केलो. हे प्रोजेक्ट सगळे उरपा फाटल्यान कारण सांगता तुमकां हांव मुद्दाम करून. जे कारण म्हाका दिसलें तें सांगता. आमचे मॅनेजर दिसता तांकां दिसता म्हाका खबर ना. खंयचे जर प्रोजेक्ट जर चाली लागले जायत न्ही जाल्यार जो ऑपरेटर पळय आसा कोण जी एजन्सी फिक्स केल्ली आसा ते एजन्सीकूय इंट्रस्ट आसपा जाय. सरकाराचे बाकीचे परमिशन्स बी घेवपाचे प्रॉब्लेम आसताच. फॉरेस्टाचे प्रॉब्लेम म्हणा, CRZचे प्रॉब्लेम म्हणा, तो CRZचे प्रॉब्लेम हांगा ना. पूण कळपा लागून सांगता मुद्दा हांव ह्या सगळ्या गोष्टी 5-5 वर्सां जर गेली जायत न्ही जाल्यार प्रोजेक्ट जायना आनी त्या खातीर हे प्रोजेक्ट डिले जाता. पूण आज कशें आसा की आमची MDन तुमकां सारके ह्या प्रोजेक्टा बद्दल म्हायती दिल्या की 20 रूम, 5 कॉटेजीस, बाकीच्यो टॉयलेट फॅसिलिटी हे अशेंच जे पळय करपा जाय न्ही. आतां हांवें म्हाजी इंजिनियरांक इन्स्ट्रक्शन्स दिला की सुभाषबाईच्या ऑफिसान चला, मिनिस्टराच्या ऑफिसान चला, तुमकां कितें अडचण आसा, खंयची डिपार्टमेंटाची अडचण आसा ताणें एश्युरन्स दिल्लें आसा कितें करपाक की आपूण हें करून दिता. तें केलें जायत न्ही सांग्यार आमी खुबश्यो गजाली करपाक शकतले. आनी त्या खातीर हांव मुद्दाम करून सांगतलो तुमकां की इंटरनेट म्हणजे भितरलो जो पळय आमचो रानांतले गांव जे पळय आसा थंय जर टुरिजम जर वाडयतलो जायत न्ही आमकां जाल्यार ह्यो गजाली करप अत्यंत गरजेचें आसा. पावसान कितले लोक येता हांगा, कितली गर्दी आसता. काय सांगतालो 20 रूम पावचे ना म्हणून. म्हाका दिसता आनी एक 20 रूमाची आमकां तयारी करची पडटली. यू हॅव टू गो फॉर अनदर 20 रूम्स मिस्टर ओबेराय. डायनामिक मिनिस्टर नो he is also behind that. You want that many people must come here and they must enjoy. We have planned for another 16 rooms. Good. We can't do more than that because of PSI limit. Thank you. एक गजाल आनी मुद्दाम सांगता तुमकां हांव. गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन पळय म्हणटा न्ही 2022-23 आनी 23-24 ह्या 2 फायनान्शियल वर्सांक आमी सरकाराक डिविडंड दिला. 2 वर्सांक प्रॉफिट केला, 2 वर्सांक कॉन्सिक्युटिव्ह प्रॉफिट केला. आनी ह्या वर्साचे रिजल्ट हांव काल पळय पळयतालो की आज 10-11 म्हयने जाले फायनान्शियल रिजल्ट आमचे पळय आसा न्ही ते फायनान्शियल रिजल्ट आमचे पॉझिटिव्ह आसा. आनी ह्या वर्साक सुद्दां आमी एक 10 कोटी प्रॉफिट करतले. त्या खातीर म्हाका दिसता 3 कॉन्सिक्युटिव्ह वर्सां खंयचेंय कॉर्पोरेशन जर प्रॉफिट करता जायत जाल्यार म्हाका ती संदी ह्या सगळे जे पळय बसलेले आमचे थोडे स्टाफ, इंजिनियर्स, MD म्हणा ह्या लोकांनी सगळ्यांनी केल्लें कोऑपरेशन आनी सगळ्यांनी प्रामाणीकपणान केल्लें काम तेजे हे रिजल्ट GTDCक दिसता. आनी हे सगळें कशें आसा की हे रिकॉर्ड आसा हो. जेन्ना पळय ऑडिट बिडीट जाले उपरांत कशा पद्दतीन हे लोकांनी हे करपाक शकले, कित्याक हे शक्य जालें हें सगळें तुमकां जाय तें अवेलेबल आसा. आनी एक गजाल हांव मुद्दाम करून सांगतलो की ह्या प्रोजेक्टाचे बेनिफिट्स पळय आसा पळय न्ही आमी तांकां सगळ्यांक सांगलें आसता. हांगा जो एम्प्लॉयमेंट पळय आसा पळय न्ही तो एम्प्लॉयमेंट लोकलांक दिवपाक जाय आनी लोकलांक मेळटलो. फाल्यां सकाळीं कशें आसा की हांगसर गाडी टॅक्सी ऑपरेटर्स म्हणा मागीर बाकीचे कितें सप्लाय करपाचे म्हणजे कन्ज्युमेबल्स अशें करून कितें जातलें की ट्युरिस्टाचो फुटफॉल वाडटलो. आनी एक आमची जबरदस्त इच्छा आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुख्यमंत्री आनी त्याच बरोबर आमचे तेजे कलीग आमचे सुभाष बाब ही सगळी टीम जी पळय आसा न्ही ते ह्या भागा लागून कंटिन्युअसली अविरत काम करता. आनी त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे अपेक्षा आमची अपेक्षा आसा की तुमचे सगळ्यांचे कोऑपरेशन लाभचें आनी हे सगळे प्रोजेक्ट करपाक आमी सक्सेसफूल जावचे. तर आयच्या दिसाक ह्या निमतान हांव तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. नमस्कार.
I have to apologize for a bad throat, but I'll attempt to speak what I have to. Excellency Mr. Subhash Phaldesai, Chairman Mr. Ganesh Kankar, Managing Director Mr. Kuldeep Arlokar, all the staff of GTDC, and Mrs. Divya Naik, who is the Sarpanch. Thank you for having come to inaugurate a hotel which we believe is probably the first hinterland tourism attempt in Goa. Different to what most people expect of Goa, I think there is an opportunity to showcase and to mine the opportunity that is available in Goa for hinterland tourism. I'd like to thank, amongst many others, Mr. Yuvraj Banurkar, if he's around. I wish him to stand up. Without him, this project was not possible. We've had, I saw him in the morning, I don't see him around here, but if he's there, he needs to stand up to actually accept our gratitude for having bring this project to ground. This project was started somewhere in 2015. It was stopped thrice over. The first time for ASI, because we realized that while the temple was not visible, this was an ASI site. That took us 3 years to clear. Again, thanks to Mr. Yuvraj. When we went ahead to do the construction and we were told that there'd be no problem, we came up with the first major problem of title, Sanat. Took us 3.5 years. So effectively 7 years were lost, and we lost about 12 rooms to ASI. Contrary to what most people think, that renovation is an easy job, it isn't. The 5 renovated cottages actually meant bringing down everything and rebuilding. Brownfield assets are more expensive than greenfield because you have to bring everything to the ground and start again. Additionally, we had to put in all the services, which include water treatment, STP, heat pumps, water supply system, and everything else from energy to gas. It's painstaking, it's time involving, and it's expensive. But we believe we've got the right site, and whatever we've overspent, including rent paid to GTDC when it was not being, when no work was happening, I think we're happy that this has come, and we think we'll be able to do a good job of it. I would also like to thank my co-director Afjal Malik, our architects, one who's not here, Mr. Naik, but Prabir Arora is here. And finally, I want to thank all the erstwhile officers of GTDC who've helped us, have been conscious of the limitations and been with us in granting us time, additional time, and working relentlessly with the local authorities to get our approvals and permits through. Thank you, GTDC. We hope that we don't make a mess of it in the operations. I'm sure we won't, none of our assets have failed. We have over 700 rooms in the country, each in different locations, and we sell expensive, but we give the best service for money. Thank you, GTDC. Yes, done. आमची सारखी आपली करा मला Good, very nice. Good conversation. Yeah.
उद्घाटन सोहळा जाता आसा ह्या उक्तावण सोहळ्याक तुमी कितें सांगूंक सोदता? हांव कॉम्प्लिमेंट करता, कॉंग्रेच्युलेट करता डॉक्टर गणेश गांवकर, जाका आमी प्रेमान भाऊ म्हणटात. तांचो आशीर्वाद लाभले कारणान ह्यो कॉटेजीस ज्यो केल्ल्यो म्हाका दिसता की 15-20 वर्सां पयलीं ताजेर कोणाची नदरय नाशिल्ल्यो, त्यो डिलॅपिडेटेड म्हळ्यार ह्या मोडपाकच खर्च कितलो लागतालो. But with his own creative mind, he has thought of utilizing all those which government had spent. आणि आयज एक बरे इन्व्हेस्टराक ताणें हाडलो आणि ताणें ह्या 2 वर्सां भितर हांगा हे रिफर्बिश केल्या. म्हाका दिसता की कालच स्ट्रक्चर केल्लो आसा असो. हो 25 वर्सांचो पयलींचो स्ट्रक्चर आसा तो आयज परत एक फावटी केल्लो आसा. सादारण 20 रूम्स हांगा केल्ले आसात, 5 कॉटेजीं भितर एक रो हाऊसेस अशे केल्ले आसात आणि भायलो परिसर आसा तो ब्युटिफूल आसा. हाच्या बरोबरच आमचे डॉक्टर गणेश गांवकर भाऊन आमकां दुसरे एक 30 कोटीचो प्रोजेक्ट दिल्लो आसा, ज्या जाग्याचेर आमच्यो ट्रेन्स वगैरे बसून जे आमचे दिव्यांग आसतले किंवा बाकीच्यो बायलो आसतल्यो हांकां एक वेगळे तरेची सफर करपाची आणि त्याच बरोबर ज्या लोकांच्यान इतके व्हडली ट्रेन जायना तांकां बसून वचपाची फॅसिलिटी मेळटली. अनेक पार्किंग योजना आसतले, वॉशरूम आसतले, टॉयलेट्स आसतले. हांगा आयले नंतर आमकां 5 स्टार आमकां फॅसिलिटीज मेळपाक जाय हो उद्देश धरून आमी टुरिस्ट जे पयलीं पळयताले की आयले कितें काय भिकणां खावन गेले अशें न्हय. हांगा स्पेंडींग कॅपेसिटी आशिल्ले टुरिस्ट येवपाक जाय, तांणी हांगा परचेजीस करपाक जाय, तांणी हांगा रावपाक जाय आणि हांगच्या इकॉनॉमीक तांणी हातभार लावपाक जाय. अशा पद्दतीचे टुरिझम आमी फक्त म्हणटाले की सँड सी आणि बाकीच्यो ज्यो गोष्टी आसात बिचे सायडीच्यो ते सोडून एक एडव्हेंचर टुरिझम, थ्रिलिंग टुरिझम, आमकां इको टुरिझम, जंगल टुरिझम अशा प्रकारचे जे ते नवे जे स्कोप ऑफ टुरिझम आसा तो तांणी आयडेंटिफाय केल्लो आसा आणि सांग्यावेल्यान सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे ह्या साळावलेच्या धरणाच्या भोंवतणी वो विलोबनी असो स्ट्रक्चर आसा तो डिफरंट कामां खातीर 30 कोटीचो तो प्रोजेक्ट, ह्यो 20 कॉटेजीस आसा. ताजे नंतर आमचे वेलनेस सेंटर आसा, अनादर 50 क्रोड्स प्रोजेक्ट. त्या सायडीन लागून आशिल्लो आमचो जो हँडीक्राफ्ट कुणमी विलेज विच इज गेटिंग रेडी इन अनादर 6 months टाइम. हातून शेजाराक येवपी आमचे रवींद्र भवन 71 कोटीचे असे जे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट ह्या पंचायतीन भितर जाता. इट विल चेंज द लुक ऑफ our Sangay constituency. At the same time, it will introduce Goa as a different kind of tourism, wherein आमकां जे नेचर टुरिझम आसा ते पळोवपाची संदी डॉक्टर गणेश गांवकर JTDCन आणि आमचे रोहन बाब खंवटे हांच्या टुरिझम डिपार्टमेंटान दिल्ले आसा. आमचे भितर आसात मिस्टर ओबेरॉय, जांचे आयज म्हणजे अमृतारा हे जे हॉस्पिटॅलिटी आसा एक बरे पार्टनर बरोबर घेवन जांचे मदीं क्रिएटिव्हिटी आसा, जे इन्व्हेस्टर आसात आणि लोकांचो सन्मान दवरपी अशी वृत्ती आसा त्या इन्व्हेस्टरांक ताणें हाडले आसा. मन काळजांतल्यान हांव डॉक्टर गणेश गांवकर हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. भाऊ, टुरिझमाच्या अंतर्गत तुम्ही ज्यो आयज कॉटेजी लोकार्पण केल्ले आसा, असो नवो प्रोजेक्ट किंवा गिफ्ट आसा सांग्यार तुमी दिवपाचे आसा हेजे मुखार? विषय कसो आसा की हो जो प्रोजेक्ट पळय आसा न्ही, आता जशें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें की कितें कितें हांगा येता तें आनी लोकांक आमी कशें अट्रॅक्ट करतले. पूण हांव एक गजाल तुमकां मुद्दाम सांगतलो कितें की ट्युरिस्ट हांगा येवपा जाय जाल्यार आमी कितें करचें पडलें, आमी नवीन नवीन गजाली करता आसतना लोकांक हांगा अट्रॅक्ट करपाक जाय, लोकांक बऱ्यो फॅसिलिटी आनी बरी ट्रिटमेंट दिवपाक जाय. आतां तुमी सगळें पळयता आतां की अशें आसा की लोकांक ट्रिटमेंट बरी जर दिली जाल्यार लोक हांगा येतले. हांव एक मुद्दाम सांगता की पयलीं जशें पळय सुभाष भाई सांगता कितें की सन, सँड आनी सी बेस्ट टुरिझम आसतालें. पूण आतां आमी इंटरनॅट टुरिझम जे पळय वयता इतल्यान फायदो कितें जाता तो सांगता. आमी हाय एंड स्पेंडींग जे पळय टुरिस्ट आसा न्ही ते टार्गेट करपाक जाय. आमकां कशें आसा की पयशे खर्च करपी लोक जाय आनी त्या लोकांक आमचे जे पळय सौंदर्य आनी कल्चर पळय आसा पळय तो पळोवपाक जाय. म्हाका निश्चित कितें आसा की विश्वास आसा की ज्या पद्दतीन आमच्या मिनिस्टर सुभाष फळदेसायान इनिशिएटीव घेतलेलो आसा पळय न्ही सांग्याचो डेव्हलपमेंट करपाचो, ते कोता निश्चितच ताका यश येतलें. आनी हांव सदैव कशें आसा की जे प्रोजेक्ट आमकां सस्टेनेबल सामके प्रोजेक्ट आसा ते प्रोजेक्ट करपाक आमी सतत तेंको दितले. आनी ते करता आसतना कशें आसा आमची बरी टीम आसा JTDCची, जी टीम आसा ती तेजें पोटेन्शियल आसा तें युटिलायज करपाची एक म्हणजे मनोमन एक तयारी आसा. आनी ते लोकूय तशें आसा की सदांच तेंचें कोऑपरेशन आसता. आनी तितल्यान आमी सांग्यात न्हू आमचे सावर्डे
हेजे पळय आता रिमोट जे प्लेसीस पळय आसा पळय त्या सगळ्यांचेर लक्ष केंद्रीत करून मॅक्झिमम एम्प्लॉयमेंट आनी इकनॉमीक एक्टिविटी कश्यो क्रिएट जातल्यो विदाउट डिस्टर्बिंग इकोसिस्टम अशा पद्दतीचो आमची मोख आसा. थँक्यू. So I think what we need to do is to forget the sun, sand and sea and replace them with 3 other words: peace, tranquility and serenity. And that can change the total hinterland tourism of Goa. थँक्यू. Thank you.